आयतारा वास्को संकल्प सभेक आयिल्ले कडेन गोंयांत पुराय बीफ बंदी जाय म्हूण व्हीएचपीचो केंद्रीय सचिव आचार्य राधाकृष्ण मनोरी उलयलो। वेळ पडल्यार व्हीएचपी आनी तांच्यो सहयोगी उजव्यो संघटना स्वता बीफ बंदी करतले। सरकाराची वाट पळोवचे ना म्हूण शिटकावणी दिल्ली। काँग्रेस म्हणटा ही तालिबानी वृत्ती। एके वटेन धार्मीक फूट आनी दुसरे वटेन मांसाची कृत्रीम शॉर्टेज करपाचे यत्न। Issue of this Vishwa Hindu Parishad fellows, it is a well planned, well thought out strategy. पहिले सुब्रमण्यम स्वामी आता तो उलयता बीजेपीचो वरिष्ठ लिडर, तेजे फाटल्यान हो कोण तो आचार्य राधाकृष्ण मनोरी म्हणटा तो विश्व हिंदू परिशदाचो व्हडलो फंक्शनरी येता तो उलयता। म्हणटकूच हें इज नॉट जस्ट लायक दॅट, दिस इज अ वेल प्लॅन्ड स्ट्रॅटेजी, देर इज अ हिडन एजेंडा एंड दॅट इज टू क्रिएट divide in Goa. I would like to condemn these people who are creating this confusion. आणि दुसरे वाटेन हे लोक आर्टिफिशियल शॉर्टेज करता आणि असली स्टेटमेंट करता आणि हिंगा बीफाचो प्राइस वाडयताय। The second hidden agenda is very serious, is to polarize the people on communal lines. They are trying to erode people's passion. This is Talibanization in Goa. This is Talibanization in India. And this should stop. विजय म्हणटा असल्यो गजाली गोंयकारपणा आड सगळी 2 दिसांची नाटकां गोंयांत असले चलचे ना म्हूण विजय सरकाराचे वतीन उलयलो। हे येवन उलयतात एक दीस टुरिस्ट म्हणून येता आनी जायते उलोवन वतात आनी मागीर लोक सरकारान आनी हें घेवन मागीर बसप आनी हे 2 दिसांची सवंगाई। दिस इज ओनली अबाउट सेन्सेशनलिझम इन द मिडिया। एक ताजे फुडें टीव्ही आयलो तो ताणें उलोवन तो गेलो, आतां घेवन बस आमी मागीर सरकारान ते घेवन बसप मागीर। आनी वॉट इमेज इज बींग पेंटेड, वी आर कंपिटींग विथ श्रीलंका एंड केरला in the cyberspace to gain tourists. One such statement gives us so much of beating in the cyberspace, and Kerala wants to use this. They are utilizing this to move tourists from here to there. So this is anti-state, anti-Goinkar statement. It is a retrograde statement, and this is aimed at killing our economy. In the larger context, it is hitting at our purse strings, and therefore the government will come out strongly. Mr. Parrikar has told me this. I am speaking on behalf of the government here, and if he negates it, then you come back. टुरिझम मंत्री बाबू म्हणटा बीफ बंदीचेर मोगोचो फुडारी सुदीन कितें तें उलयतलो, मात कोणें कितें खावचें जेवचें हो जाचो ताचो प्रस्न, ताचेर बंदी येवंक जायना। आमचो कितें आहा तो आमचो लिडर आहा तो उत्तर दितलो आमच्या एनजीओचो सुदीन ढवळीकर कळ्ळें। पण म्हाजें पर्सनल मत तुमी घेशात जाल्यार कोणाचे खाण्याचेर म्हाजें बंधन ना आनी म्हाजें ऑब्जेक्शनय ना। गोंयांत काही लोक आमचो जो आहा तो सोरो पिता, हांव पिना, म्हाका सोरो लागना म्हण हांव ताका पिनाका म्हणटलो। म्हण जे खाणे पिणे जे आहा तेजेर आमचें बंधन ना। जे वर्सान परंपरेसून जे करून आयला लोक ताका आमी कसो स्टॉप करतले। आमचो गोंयकारच लोक खावपी आहा मरे ते, तुका सांग न्ही गोंयकार आहात, गोंयकार आमचे पिवपी बी आहात थोडे, पण हांव पिना न्ही, तसो आमी सगळ्यांक खा म्हणटात ते। टुरिझम मिनिस्टर तुमकां कितें दिसता? म्हणजे हांव गोंयचें हांवें तुका सांगलें न्ही, म्हाका कोणाचें समज खाणे पिण्याचे बंदी घालपाचें म्हाजें प्रिंसिपल ना। घालूंक सोदतालो पळय तेजे वांगडा आमी घालतले म्हटलां ते लोक दाखयतले, लोक सांगतले कितें उत्तर। पण मी बॅन केलं तर टुरिस्टाक इफेक्ट जाता असं दिसतं। तू कितें म्हटलें कोण कितें खाता जाल्यार म्हाजें कसलें ऑब्जेक्शन ना। राष्ट्रवादीचो जुजे म्हणटा आमदारांनी बीफ बंदीचेर तांची भुमिका जाहीर करची। सो हेजेर म्हाका कळपा जाय की आमचे जे आमदार आयज जिखून दिल्ल्या लोकांनी लोकांची सेवा करपाक जे कहले कोण प्रॉब्लेम तर असले येयले थिंगा आमच्या आपणा मारा उबी रावपाक आयज ह्या गव्हर्मेंटाचे आनी ह्या आमदाराचे आमकां कळपा जाय तेंचे हें कितें आहा, डिसिजन कितें तें। आतां हे भाशेन तर डिसिजनान हे तर आमदार तर मुखार सरना आनी हे हेजेर तर एक डिविजन जाता कसले हेजेर हे जावपाक जायना गोंया। गोंया म्हणटा ते पयलेंच आमी सुरवातेक सांगलां, गोंया म्हणटा ते
एक शांती गोंय म्हणटा ती आहा. कितें आसा गव्हर्मेंटाकूय खबर आहा कित्याक हिंदू क्रिस्तांव आमचे ह्या गव्हर्मेंटान भाग हें घेयल्लो आहा इथे. सो हेजेर म्हाका दिसना हे भाशेन जातलें म्हणून. पूण हें जावपाक जायना गोंयांत. आनी कोणें येवन VHP आयज तर हे येवन तर बोवाट मारता जाल्यार हें चुकीचें. लेट अस लीव पिसफुली. व्हीएचपीची गोंयांत बीफ बंदीची मागणी गोंयभर राजकीय चर्चेचो विशय जाला. मात व्हीएचपीचे उत्तर प्रदेशांत बीफ बंदी मॉडेलाक थंय सरकारी पावंड्यार अनुकूल यंत्रणा आसा. बिगर सरकारी काव विजिलाटांचो मॉडेल गोंयांत चलतलो म्हणपाक हांगासरल्या सरकार आनी मुख्यमंत्र्यान तरी व्हीएचपीक अजून तरी तशें शिनाल दिल्लें ना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.